त्या सौम्याची निजायकी विजी महिमा ताची करता विस्मीत भरली दिनवासा ताची वडवी काय रचना वाकणतात ताची बळवंकाय गाव्या नवे ये गीतामी नावाड्यामी आमच्या सौम्या वंदन ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवय आसो. मोगळ भावांनो आणि भयणींनो, आमचे वयर आकांत येता आसतना आमी भियेता. जें कितें जेजून करूंक नजो म्हणून सांगिल्लें तेंच आमी करता. जेजून सांगिल्लें भिये नाकात, आमी भियेता. जेजून सांगिल्लें बरी आमी आकांताच्या वेळार धैर्यान रावूंक जायते पावटी चुकता. आयचे सुवार्थेन ती मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजू अंत काळा विशांत आमकां सांगता आनी अंत काळार येवंक आसच्या दगदण्या विशांत अन्नवरा विशांत तो उलयता. आनी सहज जावन अंत काळ म्हणटा आसतनाच आमकां इल्लें बेन दिसता, पूण तो काळ आयल्यार त्या देखून तो काळ येवच्या पयलेंच आमचें काळीज घट करूंक आमी धैर्यान रावूंक हें जाता. कितें जाल्यारय धैर्य साडिनासतना भावार्थांत रावूंक आयची सुवार्थ आमकां उलो दिता. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ही कृपा कश्टां आकांता वेळारी धैर्यान रावची कृपा, कश्टां आकांता वेळारी भावार्थ होगडाय नासतना भावार्थांत उरची कृपा आमकां जण एकल्याक देव फावो करून दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. ह्या मागण्या बराबर आमच्यो हर एक गरजो त्यो देवा समोर उरया. देव तेंच आशेता आमच्या गरजांनी ताचो आदार सोदूंक आनी तो आमकां दिता. हे दोळूस आमी नियाळ केलो. आमी चिंतलेल्या चाकी, आमी आशिल्ल्या चाकी सडीत मापान देव आमकां फावो करता. म्हळ्यार भावार्थांत आमी उरोवंक जाय आनी मागण्या मुखांतर त्या देवाक आमी चिटकून उरोवंक जाय. तर असल्या भावार्थान आमी सदांच उरोवंक आनी मागोवंक आत्मीक रितीन आमी निरंतरी बळादीक म्हणून दाखोवंक देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. हे पवित्र रितीन मोगाळ भावान आनी भयणीनो, फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमचें गुणेपण आमी उळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच हांव वार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो. आमेन.
सुमिया काकुळ सुमिया काकुळ क्रिस्ता काकुळ क्रिस्ता काकुळ सुमिया काकुळ सुमिया काकुळ महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या निस्तान संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सुम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप ताटा आमची काकुळ तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या बावर्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत असलेल्यांचो तिरासरो करून दिलोय ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताचे मजत आमकां मेळ्ळूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप दानियल नबुकदनेस्राक म्हणालो राया तुवें एक दर्शन देखले एक अद्भुत मूर्ती तुवें पळयली ती व्हड आनी एकदम परसळीत आसली ती तुजे मुखार उबी आसली आनी ती पळोवंक भिरांकूळ दिसताली हे मूर्तीची तकली आपूट भांगाराची अर्दे आनी बावळे रुपयाचे पोट आनी पेंकाट पितूळची तिची जांगला लोंकडाची तिचे पांय अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे तूं पळयत आसलोय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासता एक फातर कोसलून येवन त्या मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोंकडाचे आनी मातयेचे पांय फोडून तांचो चूर केलो उपरांत लोंकाड माती पितूळ आनी भांगार हांचो सगळ्यांचो गिमच्या मळबा कळ्या वयल्या फुला भाशेन चुरान चुरो जालो वाऱ्यान तांकां उबोवन व्हेलो आनी तांची कुणां पर्यांत उरली नात पूण मुर्ती फोडलेलो फातर एक व्हड पर्वत जालो आनी ताणें सगळी पृथ्वी भरली हें सोपाण आतां आमी रायांक ताचो अर्थ सांगता तुका राया रायांच्या राया सर्गींच्या देवान रासवट पदवी बळ आनी महिमा दिलात मनशांक रानवट मनजतींक अंतरळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करूं तुज्या हातांत दिलात आनी तूं तांचो सगळ्यांचो अधिपती केला तूं ती भांगाराची तकली
तुजे उपरांत दुसरें एक राज उब जातले, पूण तुज्या राजा इतले व्हड न्हय, आनी उपरांत तिसरें एक पितूळचे आनी ते आख्ख्या संवसारार राजवट चलयतले. त्या उपरांत एक चवथे राज्य उब जातले, लोंकडा इतले गट. जशे लोंकाड सगळे फोडून तसो चुरू जाता, तशें ते राज्य पयल्या राज्या फोडून तांचो चुरो करतले. अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकडाचे पांय आनी आंगठे तुवें पळयले. असो अर्थ हो, राज गांठलेले राज जातले, पूण ताका लोंकडाची घटसाण अजून आसतली. देखूनच लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलाय. पांयांचे आंगठे अर्दे लोंकड्याचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटच राज अर्दे गट आनी अर्दे अस्कत जातले. तुवें लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली पळयलाय. असो अर्थ हो, ही दोनी राज्यां लग्न संबंदान मिसळ जातली. पूण जशे लोंकाड आनी माती संदूक जायना, तशी ती राज्यां एकवटलेली उरची नात. त्या रायांच्या काळार सर्गींचो देव केदींच ना जावचे ना. तसले एक राज स्थापीत करतलो, आनी हे राज्य दुसऱ्या पर्जेचे आधीन जावचे ना. हे राज्य आदल्या सगळ्या राज्याचो चुरो करून तसो अंत करतले, आनी ते सदां काळ तकतले. जशे कोणाचोच हात लागनासतना दोंगरा वयलो कोसरल्या फातरान लोंकडाची, मातयेची, भांगाराची आनी रुपाची फूड केली म्हूण तुवें पळयलाय, तशें तें घडटलें. वट्ट्या देवान घडचें आसा तें राया दाखयला. सोपाण करे आनी तसो अर्थ ओस. देवाचे उतार ही. सर्वेस्पराच्या रस्न्यानो तुम्ही सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाखणा सासनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाखणा ससनाच्या ससना. सर्वेस्पराच्या दुतानो तुम्ही समेस्त सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाखणा सासनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाखणा ससनाच्या ससना. तुम्ही आकाशानो सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाखणा सासनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाखणा ससनाच्या ससना. मोळपा वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाखणा सासनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाखणा ससनाच्या ससना. सर्वेस्पराच्या पदव्यानो सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाखणा सासनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाखणा ससनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाखणा ससनाच्या ससना.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. मोरापर्यंत विश्वासी रवा म्हणटा सोमी आनी हांव तुका जैतासर मुकुट दितलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्याही सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तेदवां लोकां जम्या मदले थोडे जण देवाळा विशांत उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटाले. तोवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातोर सयत उरासो ना. तसले दीस येतले सक्कडी कोस्ट लावन घालतले. तोवळ तांणी ताच्या लागीं विचारलें, मेस्त्री, ह्यो संगती केदाळा घडतल्यो? त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो? तोवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, कोणेंय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा. साबार जण म्हजे नांवी येतले आनी हांवून सुद्तो आनी नम्यारलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले. पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी काटकायां विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती घडा जायस, पूण अंत तक्षण येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज राजाचेर झुजाक देंवतलें. थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो. दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुणां दिश्टी पडटल्यो. देवाचें उतर हें क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयचे सुवार्तेंत जेजू अंत काळा विशांत शिकयता. एक सवाल हांवें आनी तुवें विचारूंक फावो. हो अंत काळ केदाळा येता? हो अंत काळ केदाळा येता? हांव ल्हान तावन आसतनाच ह्या विशांत जायत्या जाणांनी सांगिल्लें हांवें आयकलां. आनी तोवळ हांव ल्हान आसतना तरंगा बुकार प्रळया विशांत एक अंकोत्त ताणें भायर काडलो. तुमी जायत्या जाणांनी वाचला जावं पुरो, म्हाका उडास आसा. आनी हेणें तेणें जायत्या पंगडाचे सयत अंतकाळ लागीं आयिल्ला म्हणून सांगून एका दोंगरार वचून रावुरले, मागण्यांत रावुरले. तसले धाकलेय चरित्र्यांत आसात. आनी ह्या वक्ता ह्या अंतकाळा विशांत निजायकी जेजू कितें शिकयता, निजायकी आमी कितें समजून घेवंक जाय, ह्या विशांत चिंतप आठोवचें भोव गरजेचें. आनी आयच्या दिसा जेजू ही शिकोवन, ही जगती शिकोवन, अंतकाळाक संबंद जाल्ली शिकोवन आमचे समोर दवरता. आमी पळयता आयचें घडीत जाता आसतना जेजू
जेरुसलेम दोंगरार आसा, या जेरुसलेम शहरांत आसा. आनी ही ताची निमाणी शिकोवण आमी म्हूण येत, कित्याक म्हळ्यार उपरांत ताका कुर्सार मारतात आनी तो मरता. त्या देखून ही जेजूची निमाणी शिकोवण निमाण्या संगती विशांत या अंत काळा विशांत. जेजूचे कश्ट आनीक सुरू जावनात. जेजू जेरुसलेम शहराक येवन पावला. मात्र आतां तो कितें करता की म्हळ्यार त्या शहरांत हांव तेंकां कुशी वेता आनी थंयसर एका ऑलिव दोंगराक तो वेता, या ऑलिवेत म्हणून आमी म्हणटा. आनी थंयसर त्या दोंगरार तावन तें जेरुसलेम शहर भोव आपुरबायेन सोबचें दिसता. आनी थोवळ ते शिस म्हणटात, कितें आपुरबाय या देवाळाचे, कितले मजबूत रितीन तें बांदलेलें आसा, कशे ते फातर सोबायेचे एका वयर एक दवरलेले आसात, कसली सोबाय. अशें उद्गारता आसतना जेजू हो तांचो उद्गार अंत्य काळा विशांत शिकोवंक विंचता. आनी अंत्य काळा विशांत तो शिकयता आनी म्हणटा, अळे तुमी थंयसर इतल्या आपुरबायेचें देवाळ पळोवन आसात न्हय गे. त्या देवाळाचो फातरान फातर सयत कस्ट लावन घालतले. एका फातरा वयर आनीक फातर आसचो ना. त्या देवाळाच्या नासा विशांत तो थंयसर प्रवाद करता. पळय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी चरित्रेक पाटी गेल्या जाल्यार जेरुसलेमाचें टेंपलाचें तें नास तें कांय नवें न्हय. आमी पळयता 587 BCंत बाबिलोनिया घरांनी कितें केल्लें, देवाळ नास केल्लें. ताच्या उपरांत तें परत बांदलें. आनी आतां परत्यान जेजू कितें म्हणटा, परत्यान असो नास जातलो. आनी अशें म्हणटा आसतना ताचे शिस परत जेजू लागीं विचारतात, केदाळा सोम्या हें सगळें जातलें. एका रितीचो आकांत तांचें तें आसा, हें केदाळा जातलें. ह्या वेळार जेजून दिवची जाप भोव स्पश्ट आसा आनी भोव बरी जाप. तो म्हणटा, त्या विशयान तुमी चिंता करिनाकात. केदाळा जातलें, कशें जातलें, ताच्या किसड कितें गरजेचें गे म्हळ्यार तुमी त्या अंत काळाक तयारायेन आसचें भोव गरजेचें. त्या देखून तो काळ येता आसतना तुमी भियेनाकात. जायते फटकिरे प्रवादी येतले, जायते म्हज्या नांवान येतले, हांवूच तो म्हणटले. परक्या फाटल्यान तुमी वचनाकात. धैर्य तुमी साणिनाकात. भावार्थ तुमचो तुमी उणो करिनाकात. वय मगाळ भावान आनी भयणीनो, तसलें धैर्य घेवंक तो शिसांक आपयता. कितें गरजेचें गे म्हळ्यार अंतकाळ येवचो गरजेचें न्हय, बदलाक त्या काळार आमी कशें रावूं जाय, कशें उरूं जाय तें गरजेचें. त्या देखून ती तयाराय करूंक शिसांक तो आपोवणें दिता, पयल्यानच तयार करता. पळया आमच्या जेजूचो हुस्को कितलो गी म्हणून. आमी पळयता मगाळ भावान आनी भयणीनो, परत चरित्रेक फाटीं गेल्यार जो प्रवाद जेजून त्या ओलिवेत दोंगरार केल्लो तो नीज जाला गे जाला. आमी पळयता जेजू सोडून 33 एडींत मरण पावलो. फकत 40 वर्सांनी म्हळ्यार 70 इस्वेंत रोमा घरांनी येवन त्या टेंपलाचो
संपूर्ण रितीन नाश केल्लो, संपूर्ण रितीन नाश केल्लो. जेजूचो प्रवाद सत जाल्लो. तितले मात्र न्ही, जोसेफस म्हणलो एकलो हिस्टोरियन आसा, चरित्रेकार. तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार सोडून त्या झुजांत मिलियन जुदेवांक जिवेंशी मारलें. शिसांक कश्ट आयले, शिसांक अनवरां आयलीं, तांकां नितीसभा हुजेर उबें केल्लें, जायतीं अनवरां तांचेर आयलीं. आनी जें कितें मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेजून सांगलें तें नीज जाल्लें. देवाळाचो तो नास जाल्लो. आनी शिसांनी कितें केलें? शिसांनी त्या वेळार जें कितें जेजून सांगलें पळया तें उतर मोतींत दवरून त्या काळार ते धैर्यान रावले. आमी पळयता धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत साऊल पवित्र सभे हुजीर तो विरोध रावलो. साऊलान पवित्र सभेचो देसवाट केल्लो. पेद्रूक आनी ताच्या शिसांक निती सभे हुजीर उबें रावयल्लें. आनी आमी पळयता तांणी दाखयलेलें तें धैर्य. पेद्रून वचून अशें सयत सांगलें, कोणाक आमी आयकोंक जाय? तुका गिया त्या देवाक म्हणून त्या अधिकारार आसलेल्यांक सयत तांणी जाप दिल्ली. पळया जेजून कितें सांगलें तें ताच्या शिसांनी करून दाखयलें. आनी ही झगडी, हें झुजू, हें अनवर तांणी कित्याक उपयोग केल्लें? कित्याक उपयोग केल्लें? देवा थंय तांकां आसलेल्या त्या भावार्थाक साक्ष दिवच्याक, विटनेस जावच्याक, टेस्टिमनी दिवच्याक. खरी टेस्टिमनी म्हळ्यार ही मोगाळ भावन आनी भयणीनो. विटनेस म्हळ्यार हें आमी जायते फावटी पळयता जावं पुरो, तुमी तुमच्या युट्यूबार पळयता जावं पुरो, ह्या रेतिऱ्या वेळार पळयता जावं पुरो, मुखार येतात न्हय, ह्या पळयतात अळे तुमची टेस्टिमनी येवन मुखार दिया, विटनेस दिया. आनी कसली विटनेस दितात? हांव त्या रेतेरेक गेल्लो, हांव त्या रेतेरेक गेल्ली, म्हाका कठीण पोटान दूख आसली आनी त्या रेतेरे वेळार थंयसर म्हाका सांगलें तुजी पोटाची दूख गूण जाली आनी म्हाका बरें जालें. टेस्टिमनी. हांव पडोवन म्हजो पांय दूख जाल्लो, म्हाका सोलोंक सयत जायनातलें आनी हांव त्या एका मनशाच्या रेतेरेक गेल्लो आनी थंयसर त्या एका मनशान, त्या एका व्यक्तीन म्हाका सांगलें आनी हांगासर एकलो मनीस आसा, ताच्या पांयांची दूख आसा आनी आयच्या दिसा जेजू ताका आपोवन गूण करता. आनी हांव बरो जालो. त्या टेस्टिमनी विशांत मोगाळ भावने बीन जेजू सड्ड उलयना. ती टेस्टिमनी आमच्या जेजूक, आमच्या देवाक गरज ना. आमी जायते फावटी पवित्र सभेंत ते आमी कितें करता म्हळ्यार त्यो टेस्टिमनी मात्र आमी दाखयता. कित्याक? आमकां लोकांक हाडूंक जाय, लोकांक एट्रॅक्ट करूंक जाय. आनी तें थोड्या फावटी फायद्याचें जाता. मस्त लोक आयला, मस्त फायदो जाता, मस्त फेमस जातात. त्या टेस्टिमनी विशांत जेजू उलयना मोगाळ भावन बीन. त्यो आसूं दी, गूण जावचें तें सारकें तें नीज. त्यो टेस्टिमनी थोड्या काळाक आमी दी जाय पडटा, थोड्यो गरजेच्यो आसात. पूण तेंच वर्तें म्हणून दाखोवच्या वेळार आमी कितें गरजेचें आसा पळया तें आमी होगडायता. तशें म्हजें बगप तें गरजेचें, पूण चड गरजेचें कितें म्हळ्यार तुज्या कश्टा वेळार, तुज्या दुखा वेळार, अंकारांची मोडां तुजेर आयलेल्या वेळार, जाय पुट्टे कश्ट वयल्यान वयर तुका वेडो घाल्लेल्या वेळार
त्या कसांची मोडां तुजे वयर येवन तुका त्या अंकारांत दवरलेल्या वेळार तूं तुजो देव म्हज्या सांगात आसा. म्हजो देव म्हाका सांडून घालिना. हांव कोणाच्याय फाटल्यान वचना. हांव धैर्यान रावतां. हांव भवार्थ सांडिना. हांव म्हज्या मागणेकान रावतां म्हणून तूं म्हणटाय तर ती जावन आसा वर्ती साक्स. ती जावन आसा वर्ती टेस्टिमनी. आनी असली टेस्टिमनी दिवंक आमकां देव आपयता. आनी तसली टेस्टिमनी कोणें दिल्लेली आसा? त्या कश्टां वेळार त्या शिसांनी त्या आपोस्तलांनी दिल्ली आसा. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमकां भावार्थ्यांक आमकां विश्वासांक असली टेस्टिमनी दिवंक आमकां आपयता. तें गूण जावचें पुरो तें इल्लेशें बगलेक आमी दवरया आनी ही टेस्टिमनी दिवच्यात आमी मुखार येवया. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या अंत काळा विशांत जेजू असले शिकोवन दिता आसतना, असलें धैर्य घेवंक तो आपयता आसतना आमी इल्लेशें गुंडायेक आमी वचोंक जाय. जेजू केवल थंयसर त्या देवाळा विशच्या नासा विशांत मात उलयता गी या ताच्या सडीत कितेंय उलयता तें आमी समजचें जाल्यार जुदेवांक एक टेंपल देवाळ म्हळ्यार कितें जावन आसलें तें आमी समजोवची गरज. पयल्यान पयलें मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जुदेवांक टेंपल जावन आसलेलें देवाचो वस्तेचो जागो. तें उडासो वरा आमी पळयता रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 8व्या आवस्थवरांत थंयसर कितें जाता की म्हळ्यार सोलोमोन राय कितें करता, एक टेंपल बांदता आनी तें टेंपल बांदल्या उपरांत कितें जाता, देव महिमेच्या कुपांत सर्गार्थावन देंवता आनी त्या मंदिरांत तो वस्ती करता. खूप थंयसर त्या देवळाच्या भितर येवचें ते पळयतात आनी देव ताचेर वस्ती करता. दुसऱ्यान जुदेवांक टेंपल म्हळ्यार कितें जावन आसलें, सॅक्रिफीस भेटोवचो एक जागो उडासतो वरा. पयलें जुदेवांक हर एक कडेन सॅक्रिफीस भेटोवंक नातलें. आतां आमी जेजूस सॅक्रिफीस हर एक गरजेंत म्हळ्यार बरें आमी भेटयता न्ही गे. जुदेवांच्या काळार तशें नातलें. तांणी सॅक्रिफीस खंयसर भेटय जाय आसलो, केवल जेरुजलेमाच्या टेंपलांत मात्र एकच जागो. दुसऱ्या टेंपलांत सॅक्रिफीस भेटोवंकूच नातलें. सिनागॉग देवाळ न्हय. सिनागॉगांत केवल प्रिचींग मात्र चलतलें, या शिकोवन मात्र दितलें. सिनागॉगांत सॅक्रिफीस भेटय नातलें. सॅक्रिफीस खंय भेटयतले? जेरुजलेमाच्या टेंपलांत मात्र. त्या देखून कोणायकी पथकाची बली भेटयचे जाल्यार या थँक्स गिवींग सॅक्रिफायस भेटयचे जाल्यार तांणी खंय वचचें आसलें? सिनागॉगाक गे न्हय, जेरुजलेमाक तांणी वचचें आसलें. तिसरी संगत, ही गरजेची संगत, जुदेवांक देवाळ म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार एक मिनी सर्ग आनी संवसार. समजलें गे तुमकां? मिनी सर्ग आनी संवसार. आनी त्या देखून तें देवाळ बांदता आसतना पळया, त्या देवाळांत कितें पृथ्वेर सगळें आसा पळया, तें सगळे अंश त्या देवाळांत आसले. आमी पळयता थंयसर त्या देवाळांत पितूळचो एक दर्यो सागोर ताणें चित्रीत केल्लो. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत सागोर आसा. ताच्या उपरांत आमी पळयता मेनोरा म्हणून तुमी आयकलां जावं पुरो. मेनोरा म्हळ्यार वाती दवरचें स्टँड. तातूंत 8 वाती आसतात. 8 वाती आसतात. तो कितें गुर्तगी म्हळ्यार थंयसर त्या संवसारांत आसलेली ते दिव्यांचो अर्थ, संवसारांत आसलेल्या त्या उजवाडांचो अर्थ. ताच्या उपरांत आमी पळयता देवाळांत एक पडदो आसलो. आमी पळयता जेजू मरता आसतना देवाळाचो पडदो कालें जालो, फाळो जालो, या फासळ्ळो, 2 भाग जाले. तशें म्हणटा आसतना तो पडदो कित्याक आसलो? पडदो आकाशाचो गुर्त जावन आसलो. आनी आकाशांत तारां आनी सगळीं थंयसर आसलीं त्या पडद्यार. पडदो फासळ्ळो म्हणल्यार अर्थ कितें? जेजूच्या मरणा वरवीं
त्या आकाशाच्या उपरांत कितें आसा सर्ग आसा न्ही गे वय सर्ग आमकां संवसाराच्या मनशांक उक्तो जालो म्हणलो तो अर्थ त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी पळयता हें देवाळ आसा पळया एक मिनी सर्ग आनी संवसार ह्या देवाळ त्या सर्ग आनी संवसाराचो एक गुर्त जावन आसलो आनी देवाळाचो नास म्हळ्यार काल्याचो नास सगळ्या संवसाराचोच नास देवाळाचो नास म्हळ्यार सगळो संवसारच नास जाता म्हळ्यार अर्थ त्या देखून ह्या देवाळाच्या नासा विशयांत उलयता आसतना जेजू केवल देवाळा विशयांत मात्र देवाळाच्या नासा विशयांत मात्र उलयना आनी शिसी देवाळाच्या नासा विशयांत मात्र समजना ते बदलाक संवसारी नास जाता म्हणून ते समजतात आनी त्या देखून मोकळ भवन आनी बेनिनो संवसार नास जाता संवसाराचो अंत येता पूण आमी कितें करूंक आसा आमी धैर्यान रावूंक आसा एक सवाल अखेर करच्या पयलें संवसाराचो अंत्य सुरू जाला गे सुरू जाला आमी राकाजे म्हणून ना अंत सुरू जाला वी आर इन एंड टायम्स केदळा जेजू मरण पावलो गे आनी केदळा त्या जेरुसलेमाचें नास जालें गे जुदेवांचो संहार जालो गे तो बोलतावन संवसाराचो अंत सुरू जाला फिनाले येवना फिनाले म्हळ्यार गत आसता मग तुमकां कळीत आसा मो समाप्ती येवना पूण सुरू जाला ड्रामा सुरू जाला नाटक सुरू जाला आनी त्या देखून मोकळ भवन आनी बेनिनो झुजां जातात इस्रायल पॅलेस्टिना मदें जावं पुरो युक्रेन आनी रशिया मदें जावं पुरो आनी खंयच्या मदें जावं पुरो झुजां जातात जायते जण हांवूच तो म्हणून येतात जेजूच्या की थोडे वर्ते म्हणून दाखयतात जेजू कांयच ना आमीच वर्ते म्हणून दाखयतात जायते पंगड कितलेशे पंगड जाल्यात पोरेकली कारवारची एकली हांगासर आवय आयली ती म्हणा लागली फादर म्हज्या पुता खातीर मागा फादर ताका कोणें गे आपूण पोट्टा आपूण व्हरता म्हणून केंगी आपूण व्हेल्लें आनी तो तांच्या मागण्यांक गेलो आतां तो घरात येना मिसाकत येना तो तांच्या फाटल्यानच आसा तूं इशीन ये म्हणून म्हाका तो आपयता व्हरता कितलीशीं जाणां म्हाका भावान आनी भयणीनो वायट शिकोवण्याच्या फाटल्यान गेल्यान वचून गे अजून वचून नान गे जेजून सांगलें सत जावन आसा गे जावन आसा तशें म्हणटा आसतना अंतकाळ सुरू जाला कितल्या जाणांनी भावार्थ होगडायला हांवें येदोळूच आराधना वेळार सांगलें कितलीशीं जाणां म्हाका कळीत आसात म्हज्या वळखेचेंच मिसाक वचनात देवा विशयांत फेसबुकार जावं दे आनी कितें जावं दे नाका जाल्लें बरयतात थोड्या पटी हाका थाका वचून पुजा करतात आयुध पुजा करतात तें करतात तांच्या मुखार आनी कोणाच्या मुखार कितें करतात हात जोडून रावतात पळय फेस्तां वेळार व्हडले मनीस फामाद मनीस आनी अखेर एक म्हणटात आमकां विरोध करूंक हें रावोंक कोणाच्यांनी जायना म्हणून तसलें एक स्टेटमेंटी थोड्या पटी दितात म्हणजे अंतकाळ सुरू जाला ह्या अंतकाळार आसच्या हांव आनी तूं ह्या सगळ्या मदें भावार्थ दंडलत आसतना एकल्याक धर्माच्या देवांक अन्य देवांक पुजा करता आसतना मिसाक येना आसतना रावता आसतना आनी खंयच्याय पंगडाक धांवता आसतना आनी कोणा फाटल्यानी वायट शिकोवन आयकोन तांचें पातयेवन धांवता आसतना हांव आनी तूं कितें करता कितें करूंक जाय आमची प्रक्रिया कितें आमी कशें आसूंक जाय तें आयच्या दिसा जेजू शिकयता जर जेजून शिकयलेल्या बरें तूं उरताय अंतकाळ मोगाळ भवन आनी भयणीनो तुका बियासो काळ जावचो ना बियासो काळ बिलकुल जावचो ना अंतकाळ बियासो काळ न्हय कोण असल्या भावार्थान उरता तो अंतकाळ तुका कुशेचो काळ जावन बदलता कुशेचो काळ जावन बदलता वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो मालाकी
प्रवादाच्या पुस्तकांतलें हें वाक्य अंतकाळा विशांत उल्लेख करच्या मुखांतर हो प्रसंग हांव अखेर करता. मालाकी प्रवादी तुमकां कळीत आसा, निमानो प्रवादी न्ही गे. मालाकी उपरांत आनी बूक आसात गे नात. निमानो बूक पवित्र पुस्तकांत परमेसोल्ल्यान निमानो बूक मालाकी प्रवाद्याचा बूक. थंयसर तो निमाण्या अध्यायांत अध्याय 3 ओळ 19 तो अशें म्हणटा, पळया जलत्या अक्त्या पर्यंत तो दीस येता, सगळीं गर्विश्ट आनी नसती मनशां सोर्व्या सारकीं जातेलीं. गर्विश्ट आनी नसती मनशां. आमी गर्विश्ट जावचें नाका, नसतें जावचें नाका. कित्याक तशें जाल्यार आमी सोर्व्या सारकें, सोर्व म्हळ्यार कळिता मग उजाक घालतात पळय तें. आनी येवचो असो तो दीस तांचे मूळ आनी ताळ दवरिनासतना तांकां उजान लासतलो म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पर. पूण तुमकां हें गरजेचें, तसलें मनशां आमी जावचें गरजेचें. पूण तुमकां म्हजी भिरांत धरतेल्यांक, धैर्यान रावतेल्यांक, कोणाच्या फाटल्यान वसनातलेल्यांक, भियेनासतना रावतेल्यांक, तुमकां म्हज्या नांवांचे भिरांत धरतेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो. नितीचो सूर्य तुमचे वयर उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देव आमचो भोवकाकूळ दिसो देव आमचो मोग करता, आमचें जतन तो घेता. ताच्या जतनाचेर बाबर्थ दवरून आमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया. अर्गींच्या बापा पोय सभा चलो व्हरच्या आनी पवय सभेक निस्वास सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापाक, याजकाक, धार्मिकाक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलो व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्याच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां पेरड लाभय म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक भुलोवन तांची जिणी होगडाय नशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवातेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गेंचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. हांगासर जमल्या तुज्या मोगाळ सा आंतोनीच्या भक्तीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयलान तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुजे भरपूर आशिर्वाद आनी भर म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूंच्या सर पिडेस्ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्याचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां फाटीं दी. फुडें जावंक आसच्या सर बरी कामां शेवटाक पावे म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. देवाच्या उदारपणाचेर, देवाक आमच्या वैरासच्या हुस्क्याचेर आमचो बाबर्थ दवरया. आमी आमच्या गरजांनी ताचो आदार सोदी जाय म्हणून तो आशेता. ताचेतान आमकां बरेंपण मेळचे खातीर त्याच बाबर्थान आमच्या जण एकल्याच्या गरजां खातीर मागया. आमचें उणेंपण ताचे समोर आमी दवरया. आमचो आकांत ताचेर आमी घालया आनी आमी धैर्यान रावया. काम नातलेल्यां पासत, भुरग्यांचें देणें नातलेल्यां पासत, आर्थीक अडचणेंत आसलेल्यां पासत, जिवितांत कितें तरी बरेंपण जायचें म्हणून आशेवच्या खातीर, अत्रेकच्या खातीर, प्रयत्न करच्या खातीर आमी मागया. जायतीं तेसावां हांगासर बरोवन घाल्लेलीं आसात. तीं जण एकल्याचें हर एक तेसावां तीं देवाक आमी भेटोवन दिवया. सर्गेंच्या मोगाळ बापा, तुज्या उदारपणाचेर विश्वास दवरून तूं आमकां तुज्या वाटेन वर्तें दितलोय म्हळ्यार पातयेन तुजे समोर आमी दवरलेली मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी भावार्थान तुवें दिवचें तें घेवंक आमी सदांच धैर्य सांडिनासतना रावोंक, मागोवंक
आनी तुजे थंय एकवटून उरोंक आमकां तूं फावो कर म्हणून आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. संधी भेटय जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटो मी आमची स्वीकार कर पावन कर काणी ही आमची मोगा सोरूका जावं तुका भेटोची सर्गीच्या देण्यानी परदिणी आमची कृपा स्वीकार कर पावन कर काणी ही आमची मोगा सोरूका जावं तुका भेटोची सर्गीच्या देण्यानी परजिणी आमची कृपा दी येवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा, भाग्यवंतो आंतोनीच्या नोवेना दिसा कुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पिता. ताजें शिकोवन घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता आनी आमकांच आनी आमचें सर तुका समर्पण दिता. हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमच्या सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. यशे आमी करू पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतोन तुज्या भक्ताच्या माना हो दीस संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. कळपारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांचे जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस्त मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारोवतेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सोन्या जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुन्हा जीवन आमी पगडता, तुझ्या येण्या सोन्या जेजू आमी पात्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमच्या मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा, जेराळ आयसाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मुरये देवाचे मे संगाती भगवंत जुजे तिचो पती, भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराचे आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें
बरोबरशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराची पाप काढले. आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले. आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले. आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती न्ही जावन सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावत ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या ह्या नोवेना दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक पावुल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक परत मोगाचो स्वागत. सुमार 400 वर्सांची चरित्र ह्या पुण्यशताक आसा. तोवळच्या काळार क्रिस्तांवांचें हाजरपणस नातलेल्या त्या संदर्भार आमच्या हेर धर्माच्या भाव भयणींनी सुरू केल्लें हें भक्तीपण
ह्या हंता वरेग वाडून आयलां मात्र न्हय ह्या भक्तीपणा वरवीं जाल्लें व्हरतें बरेंपणच हांगासर येवच्या हजारो यात्रिकांच्या त्या हजारपणांत आमकां दिसून येता आनी ह्या बरेपणाक तुमच्या हजारपणच एक व्हरती साक्ष आयच्या दिसा वस्सो सांत आंतोनीचो मागण्याचो आदार सोदून आयलेल्या तुमकांय तो आदार व्हड मापान फावो जावं आनी देवाचीं व्हरतीं आशिर्वादां व्हरतीं बेसामां तुमच्या जिवितांत तुमकां मेळो म्हणून आज हांव तुमचे पासत मागतां. ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सबाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां. हप्त्या मदें ही सभा गरज आसलेल्याने फोना मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबां समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मंडळ आमी घालतल्या. ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक तेल दुंप कोंता बेंतिन्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. कातोलीक पंचांग कॅलेंडरी थंयसर मेळटा आनी क्रिसमस लागीं आयिल्लें ह्या खातीर गरज आसचें डेकोरेशन आनी सांगाता नेकेत्रां आमच्या स्टॉलांत मेळटात. आनी तशेंच बायबल डायरी थंयसर हाडलेल्यो आसात. दुंपी मेळटा काली जाल्लो तो पोर आमी हाडून आयल्या आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू ह्या स्टॉलांत मेळटात. ह्या स्टॉलाक ह्यो वस्तू गरज आसा जाल्यार तुमी भेट दियात. आनी सांगाता तुमकां त्या सावन बरोवन घालूंक चिटी जाय जाल्यार त्यो चिटी स्टॉलांत मेळटात. कोणायक मिसां दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेतात. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनां दिसा मुद्दम मीस दिवचे जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 6,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तुमच्या तांकी प्रमाणे ताच्या चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवचें चिंताप DSCक आसा. आमी हातीन धरलें पयिल्लें योजना आसा निर्गतिकांक आसरो. येदोळूच तुमी पळयतात ताचें काम आरंभ जाल्लें आसा. रेम आमकां वेळार मेळोना देखून थोड्या दिसांक तें काम फाटीं पडलां आनी बेगीनच परत्यान आमी तें सुरू करता. हें येवजण बेगीनच पंता पावोवंक गरजेचो आदार देवा लागीं आमकां मागोवन दियात. आनी सांगाता हें येवजण सुमार 5.6 crores रुपयांचें. हातूंत सगळें येवजण संपयल्यार आमकां सोडून 60 निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ आसरो आनी वस्ती आनी जेवण दिवंक आमकां साध्य जाता. त्या देखून येदें व्हड येवजण खंडीत जावन देव उदारमणाच्या दानीक फावो करून पोंताक पावयता म्हणलो आमचो बरोवस आमचो विश्वास. त्या देखून कोणायकी कितेंय तुमचें ल्हान या व्हड दान या बऱ्या कामा खातीर निर्गतिकां खातीर दिवंक आसा जाल्यार तें दफ्तरांत तुमी पावीत करियेत. आयच्या दिसा देव सुतेंत वांटो घेतलेल्यांचो उपकार भोवडटा तुमकां देव बरें करूं. आनी सांगाता संगीत हर एका मंगळारा दिवचें आनी तशेंच आज हें संगीत दिल्ल्या लायट रिपेर गंगोळ्ळी हासो आनी सांगाता गायन मंडळांत रावून गायन केल्ल्या सर्व कंतारिस्तांचो हांव उपकार भोवडटां तुमकां देव बरें करूं. अभिवृद्धीच्या कार्याक तशेंच जेवणा खातीर दान दिल्ल्यांचो उपकार भोवडटां. तुमी दाखयलेलें उदारपण देव आशिर्वादीत करून दी आनी तुमचे थंय तो उदार जावन तुमचें जिवीत भरपूर बेसावांनी भरून दी म्हणून हांव मागतां. आनी तुमकां सुमेस्तांक म्हज्या मागण्यांचो हांव बरवसो दितां. आमी उबी रावया. नोवेन आमी आरंभ करया. सुरवेलें गीत गावया. जायगी तुका
जपा आपले मारा सुकान बारा निवसाताच्या नावान पडता ना पिढी बरे जाता दर्या सांगली तो फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक फेऱ्यांक पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक उजोन धाडटा पान नंबर 16 नव्यानाचे मागणे सांगता भक्तीपणान आमी म्हणया हे वर्त्या संत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदिवानांत सांकळी तुटून पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मोने उलयतात भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय सर पातयेनी तुजें दवरन तुजी कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत अंतोनीक मागणे ये केरेकट्टेच्या असऱ्यां घरा पदवाच्या सांत अंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जातीकांतीसून लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असऱ्यांचें देणें विशेश ह्या असऱ्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता आमच्यो गरजो सांत अंतोनीच्या पांयांतळी दवरया ताचे विनवणेन ही सर मागणी बापा समोर तो दवरता आनी देवा तावन आमकां आदार मेळासो करता सोरियासीस पिडा गूण जावंक आंगा वयलीं तोंडा वयलीं कथां वसोवंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक उण्या रेटीर बरें कार घेवंक शिबां बरीं जावंक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक तुर्तान एकल्याचें कॉन्टॅक्ट नंबर मेळोवंक पांयांक गांठी दूख गूण जावंक हिमोग्लोबीन चड जावंक रक्तस्राव रावोवंक युकेची परिक्षा पास जावंक एकल्याची 2 घरां बेगीनच बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक आनी काणगेल्या नव्या घराचे पयशे ह्या मुखांत फाबीत करूंक साध्य जावंक बरी भलायकी मेळोवंक कामाच्या मनशान थोडीं वर्सांपणी काम सोडिनासतना रावोवंक बरें काम मेळोवंक शिकोवंक बरी मोत आनी जणवाय मेळोवंक हाँगकाँगांत काम मेळोवंक घरचें रीण फारीक जावंक इस्रायल कामाक वेची प्रक्रिया बऱ्यान जावंक इंटरव्यू पास जावंक दस्तावेजां क्लियर जावंक मेडिकल पास जावंक आनी विजा मेळोवंक कुटुंबांतल्या सगळ्यांक बरी भलायकी मेळोवंक शुगर आनी पायल्स गूण जावंक घरा वचूंक वाट मेळोवंक पयशांची अडकळ नासतना रेस्पेर जावंक घर जागो फावो जावंक बरी सैरीक मेळोवंक परिक्षेंत पास जावन कामाक सरवंक कुटुंबांत आसली ब्लड एलर्जी गूण जावंक घरांत समाधान माया मोग उपजोवंक घरांतले वाळांत कीड मुयो आनी जळारी पयस वचोवंक मेळोवंक आसले पयशे मेळोवंक दोगा जाणांची आळसाय पयस वचोवंक गांठी दूख तकली दूख आनी पाट दूख बावळे दूख गूण जावंक इटली गांवांत जॉब एप्लाय केल्लें तें मेळोवंक न्यूझिलंडांत काम मेळोवंक कोलेस्ट्रॉल गूण जावंक ऑनलायन ट्रेडींग या स्टॉक मार्केट बिझनेस बरें जावंक जर्मनींत पर्मनंट काम मेळोवंक 10वे क्लासींत उंचले अंक मेळोवंक युरोप गांवची विजा येवंक कोर्टांत आसली केस बेगीन इत्यर्थ जावन जगतें तीर्प मेळोवंक ग्लुकोमा गूण जावन दिश्ट पाटी मेळोवंक गुमान दिवन शिकोवंक आनी परिक्षा बरोवंक आत्मविश्वास येवंक आनी ऑस्ट्रेलिया वचूंक फावो जावंक
डायबिटीस कंट्रोलार येवंक वर्टिगो वरवीं येवचे तकली गुवळ रावंक पाठ दुखुणी जावंक नी कॅप सर्जरी जाल्ली आनी आतां बरें सोलोवंक जावंक कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक बँक पे रोल मेळोवंक हात दूख गूण जावंक KPSC परीक्षा पास जावन सिलेक्ट जावंक युरोपांत काम मेळोवंक इश्टान घेतले पयशे फाटी मेळोवंक घराची दस्तावेजां बेगीनच जावंक घेवंक चिंतलें फ्लॅट बेगीनच घेवंक पुरतो सांबाळ मेळोवन गांवांक येवंक पयशांचे अडचण पयस वसोवंक घराक करंट बेगीनच मेळोवंक पियोवणें पयस उरोवंक सगळें काम बऱ्या तरान जावंक बरे मार्क्स मेळोवंक UK वेची विजा मेळोवंक केस जडचे रावंक बायला गांवांक पावोवंक कॉग्निझंट कंपनींत ऑफर लेटर बेगीनच मेळोवंक आनी पयल्यांच्या कंपनींत हांव बेगीनच रिलिव्हिंग लेटर मेळोवंक दुबय कामाच्या सदनेर गेल्ल्यांक बरें काम मेळोवंक काम परमनंट जावंक CA परीक्षा पास जावंक IELTS परीक्षा पास जावंक क्रिस्तांव धर्मांक फाटीं येवंक पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक रिणांचे समस्या परिहार जावंक पत्नीचे डायबिटीस कंट्रोलार येवंक मोबायलांत हांवन भायर येवंक बरी बूद मेळोवंक बऱ्या तरान बांदपाचें काम जावंक या त्या सवां सांगाता आमची त्या सवां कितेंय आसान तर ती मेळोवया कोणें आमकां मागोवंक सांगलें आसा जाल्यार तांची त्या सवां आमी मेळोवया प्रत्येक जावन सस्तान जाल्ल्या एका ल्हानशा एक्सिडंटा वरवीं गायिल्ल्या एका भयणींची सर्जरी आयच्या दिसा जावंक आसा ICUंत आसली देवाचे दयेन ती भलायकी जोडून आसा बऱ्या रितीन तिची सर्जरी जावन ती भलायकी तिका मेळचे पासत आमी मागया सांत आंतोनी मुखांतर फावो केल्या उपकारांक आमी अर्गां दिवया आयच्या दिसा सकाळींच म्हाका एका म्हज्या इश्टाचे पत्नीन मॅसेज केल्ली ती कॅनडांत आसात थंयसर तो रावून आसता आसतना एक कार आयिल्लें खंय आनी ताका येवन आदाळ्ळें खंय आनी ते म्हणटा देवाचे दयेन केवळ थोडे गाय मात्र ताका जाल्यात सोडल्यार दुसरें कितेंच जावना म्हणून आनी ते म्हणटा देवान आमचें मागणें आयकलां तेंके दाळाय आमचे पासत मागा फादर म्हणून ते आसात तशें म्हणटा आसतना हर एक फावटी आमी तांच्या पासत मागता आनी खंडीत जावन ताणें आमचें तें आमच्या लागीं विचारलेलें मागण्याचो फळ आनी आमी तांच्या पासत मागलो खंडीत जावन हो फळ व्हरत्या एका एक्सिडंटांत तावन मरणांतल्यान देवान ताका राखून व्हेलां देवाक जावं अर्गां देवाक जावं होगलाप आनी एकल्या भयणीन सुमार 4 लाख ताच्या पुता खातीर पुतान कॅनडा वेच्या खातीर दिल्ले आनी ते पयशे पाटी मेळच्या खातीर ती मागूनच आसली आनी फाटल्या हप्त्यांत ताणें दोळस 2 लाख पाटी तांकां फावो केल्यात आनी देवाक ती अर्गां दितात आनी सांगाता आनी उरले ते 2 लाख येवच्या खातीर मागतात एका बाबाक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां देवाक जावं अर्गां आनी देवाक जावं होगलाप भुरग्यांचें देणें फावो जाल्लें आसा काजाराचें कार्य बऱ्या रितीन जाल्लें आसा आनी जायते हेर उपकार सांतांतूचे विनवणेन आमकां मेळिल्ले आसात ताका अर्गां दिता आसतना जो उपकार बावडटा आसतना ज्यो गरजो आमी ताचे समोर दवरल्यात त्योय आमकां बेगीनच फावो कर आनी आमच्या लौकीक बऱ्यापणाक पाव म्हणून मागून हे मागणें आमी फुडें व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसून दी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या अनवरांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक
ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन. सांत आंतोनिया पासत विनंती कर. कमी पोचोवच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तां सुगडास काडया. जायत्या पिडेस्तांनी मागोवंक सांगलें आसा आनी जायत्या आवय बापायनी तांच्या पिडेस्त भुरग्यां पासत आनी प्रत्येक जाण ऑटिजमा वरवीं कश्ट नासल्या भुरग्यां पासत मागोवंक सांगलें आसा. आमकांय कितें पिडा आसा जाल्यार ते पिडेंतल्यान आमकां सुटका मेळच्याक आमी मागया. सोम्यांचे नांवे आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या देन आयक आमचें मागणें. आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. तुमचें सवें आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गूण करची सकत पिडेस कुडींनी वतून कस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतल्यान तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे थान पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांचे जावं दी. अशें शांती जोडुलीन तीं तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचें शिकोवणें आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. तुमचे तकल्यो तुमी बागोवच्यो. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आमी सेवकाच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गेच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताच्या त्या आत्मीक जेवणांत सस्नेक जिवीत आमकां दिवच्या जेवणांत आमकां दादोशी केल्लो तूं आतां आमकां ह्या लौकीक जेवणांत दादोशी करताय. ह्या जेवणा खातीर तुका मेरगान दिता आसतना ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमकां भलायकेंत दवरचें सकत दिवचें आनी आमकां आमचें जिवीत जियोवंक तुज्या मोगाचेर होंदोन तें जियोवंक साद करचें जेवण जावन तें तूं बदली. तशेंच हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर हें जेवण हर एक मंगळार आमकां दिवंक उदार मनान दान दिवच्या सर दानींचेर तांच्या वावराचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. अशें तुज्या मोगाचेर आमी तीर बावार्थ दवरून धैर्य सांडिनासतना सदांच आमचो विश्वास आमी परगट करूंक आनी तुज्या मोगाक साक सावन आमी जियोंक आनी एक दीस त्या सर्गींच्या राजान तुवें तयार केल्ल्या त्या जेवणांत आमी बसूंक तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. बापा उरत्या सांगता तुजी सरशी आयल्या ओडा मोगा आजा पागरा मजदारा जिणी तुजी देखी बरी आमास